हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग. गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. सो हे सकाळीचे व्लॉग असा. सो आय एम गोईंग टू गोकर्णा बाय रोड ट्रीप. युजली आय वेंट बाय ट्रेन. सो दीस इज माय फर्स्ट एक्सपिरियन्स बाय गोईंग बाय रोड ट्रीप. सो तुम्ही पळोवंक शकता की सकाळीचे कितले बरे फॉग आनी जे आउटसीन जे दिसता कितले बरें दिसता न्ही. सो हांवूय एन्जॉय करतालें. सकाळी वेदर थंड आसतालें आनी आमी बेगीन भायर सरलेले. रिजन ट्रॅफिकाक लागून, कित्याक लेट जितले भायर सरता तितले लेट मागीर रिटर्न येवपाक टायम लागताले. तेज्याच खातीर आमी बेगीन भायर सरले. सो हे सायड सीन मातशें काडलां हांवें. फूल रोड ट्रिपशें काडूं ना, बिकॉज युजली लॉट ऑफ पीपल डू लायक वयतात न्ही. आतां पयलींचे भाशेन कांय ना, सगळीं लोकांक आतां भोंवपाक आवडटा. सो हांवें मातशें क्लिप्स काडला. सो दीस इज नियर आवर प्लेस. मिन्स हांवें हायवेचेर सुद्दां काडूं ना, बिकॉज अर्ली मॉर्निंग आशिल्लें आनी सामकें अर्ली मॉर्निंग न्ही, बट येस इट वॉज लायक अरावंड 6:30 कायंड ऑफ टायमींग, बट स्टील फॉग आसा. ओके. आनी मातशें कितें म्हणटा तें सायट सिनींग केल्लें आनी या दॅट्स इट. लायक एन्जॉय द सायट सीन. बट मातशें झाड बीड आशिल्लें म्हणून मातशें काडपाक डिफिकल्ट आशिल्लें, बट स्टील जशें जितलें जाता आशिल्लें हांवें सकाळीचे क्लिप्स काडला. रिटर्न येताना इतली कांय काडूं ना. सो या आतां आमी हायवेन वयता आसा. हायवेर वयता आसा म्हणटकच हांव फाटल्यान बशिल्लें, फुड्यान बसून हांव. डॅडी आसा, अंकल आसा फुडें. सो हांगा पळय बायट जाम जालें वॉमीट करून कित्याक काणकोणान मातशे टर्न्स येता. सो इवन हांवूय ते क्लिप काडूं ना काणकोणाक जेन्ना पावलें तेन्ना, कित्याक म्हाकाय मातशें कितें अशें जाता आशिल्लें. सो टू अवॉयड ऑल दॅट स्टफ इट वील बी फनी, बट लिटरली म्हाकाय सकाळचें म्हाका जायना खंय बेगीन ट्रॅवल, पयस ट्रॅवल, इदर इट इज फॉर हाफ एन आवर ऑर वॉट एवर, म्हाज्यान जायना ट्रॅवल खूब पयस करप. सो मागीर एट 8:45 वी रिच्ड गोकर्णा. आनी हांगा पळोवंक शकता की क्रावड मातशें लॅस आसा, कित्याक सकाळी आशिल्लें न्ही. सो हे आसा गणपती टेंपल. ओके. आमी भितर वचूं ना, कित्याक आमी कोटी तीर्था थंय चलत वयता आसा. ओके. रोडूय आमकां सारकी खबर ना, सगळ्या कडेन विचारून अशें वयता आसा आमी. लोकां फुड्यान विचारता आसा कित्याक हे भितरल्यान वाट आसा. आनी हांगा जे फाटल्यान तुमी जितले घरां दिसतात सगळें भटाचें घर आनी वयर लॉज, कित्याक हो एक फेमस फॉर ट्युरिस्ट ऑल्सो. लॉट ऑफ पीपल कम टू विजीट दीस प्लेस. आनी हांगा जशें पळोवंक शकता की सगळे पयलींचीच आसा, घरां जावं कितें जावं पयलींचीच आसा. आनी रोड सामके बारीक आनी गाय बैल ती चड आसा हांगा, आनी ती लोकांक कांयच हार्म करना फर्स्ट ऑफ ऑल. ओके. आनी आमी वयता आतां लायक सोदत वयता आसा आनी खंय एरो आसा ते रीड करून चॅक करता, कित्याक आमकां मागीर मम्मी रीड करता आसा. कन्नड म्हाका वाचपाक कळना, सो ती रीड करता आशिल्लें. इवन इट इज रोट इन इंग्लीश ऑल्सो, बट इट वॉज एक्झीट वे टू द मेन रोड. सो मदें थंय शॉप्स बीन कितें आसा आमी थंय विचारता आनी मदें रावता आशिल्लें, कित्याक अंकल पार्किंगाक गेल्लो, फाटल्यान आंटी रावला, तुमी पळोवंक शकता. ओके. सो स्लोली वयता आशिल्ले आमी, कित्याक आमी बेगीनच पावले अशें कांय ना. आनी आतां जे टायम आसा हो इतलो क्रावड आसना, कित्याक म्हळ्यार स्कूल आसा, भुरग्यांक सगळें बिजी लायफ. सो हांगा जे हांव तुमकां दाखयता आसा हे ऑन द वे टू द कोटी तीर्था. आनी हांगा जे वयर आसा ते सगळे रूम्स आसा, म्हटल्यार तुमकां हांगा सपोज येवन रावपाक जाय जाल्यार तुमी रावंक शकता. आनी दीस इज द कोटी तीर्था. हांगा लोक येता, न्हांवता. बुरशें करपाक अलावड ना. वॉटर इज व्हेरी क्लीन. ओके. मागीर बायकूय मातशें आमी न्हांवपाक रावूं ना, आमी सकाळचे घरानूच फ्रेश अप जावून येयल्ले. सो हे पळोवपाक शकता तुमी. सो आतां आमी वयता आसा आफ्टर एंट्रींग टू द कोटी तीर्था टू द टेंपल. सो हांगा आनीक कितें म्हटल्यार लोकांचे जे हस्ती विसर्जन हांगा करना, ते दुसऱ्या प्लेसान आसा. हांव तुमकां पार्ट 2 दाखयतलें. सो हांगा जे लोक मेल्ले आसता तेमचे पुजा सगळे हे जे सायडीन बारीक दिसता न्ही ते थंय करता पुजा, सगळे हांगा करता. ओके.
सो खुबशे लोक हांगा करता कित्याक अशें मान्यता आसा की गोकर्णात मतलब जे बी पवित्र तीर्थस्थान या पवित्र नदी आसा थंय लोकांचे करता तांकां मोक्ष मेळपा खातीर. सो हे जे बारीक बारीक तुमकां दिसता टुवर्ड्स द लेफ्ट सायड हांगा सगळे पुजा चालूच आशिल्ले आनी हांगा सगळे लोकांचे जे हस्ती विसर्जन या फिर जे श्राद्ध करता न्ही ते करतात. सो आमी थंयच्यानच भितरल्यान आनीक शॉर्टकट रोड आशिल्ले जे आमकां खबर आसना. सो आनी एकटे भट्टान सांगिल्ले. सो थंयच्यान आमी वयता आसा. हे चड लागीं आसा कंपेर टू द ओल्ड फर्स्ट रोड. आनी हांगा तुमी पळोवपाक शकता हांगा खूब पन्ने घर सुद्दां आसा. बट म्हाका खबर ना थंय लोक आसा काय ना म्हाका खबर ना. बट या इट इज ब्युटिफूल. आनी हांगा हांवें स्पेशली क्लिप केला ते बारीक बारीक नुस्तें आसा हांगा. ओके सो हांवें तेयी क्लिप काडलेले. आनी हांगा एक नागाचें एक आसा हांगा. सो हांगा जी आसा न्ही हांगा सगळे नागाचेच भरयल्ले आसा. आनी हांगा एरो घातला वे टू द कोटी तीर्थ. ओके हांगा कितें तरी पुजा जाता आशिल्लें. आतां म्हाका खबर ना कित्याक आमी थंय भितर वचून. आनी हांगाचे सो थंय जितले वणटेन तुमी पळयला न्ही थंय सगळे नागाचेच स्टॅच्यू आसा. आनी हे आतां आमी पावता महागणपती. ओके हे टेम्पलाचे एंट्रन्स म्हळ्यार हांगा खूब देवळां आसात बारीक बारीक. बट हांगा स्टार्टींग सगळीं हे देवळा भितरल्यान स्टार्ट करता. आनी मेन थींग की भितर नो रेकॉर्डिंग नो कॅमेरा इज अलाउड. वेरी स्ट्रिक्ट थंय लोक तापयतले. सो हांवें भितर अकॉर्डिंग टू द रिस्पेक्ट हांवें भितरल्यान कांयच व्हिडियो काडूंक ना. बारीकशें काडला. हांगा इतलीं बायलां आसा दे आर वेरी स्वीट कायंड लेडीज. ओके गोकर्णाची लेडीज जी आसा फुलां विकता. आनी खूब एजीड बायलां सुद्दां हांगा आसा. दे आर रियली हार्ड वर्कींग वुमन्स आय कॅन टेल यू. आनी तेमी हांगा फुलां विकतात. आनी म्हाका तें खूब लायक जालें कित्याक तेमकां राग म्हणटा तें येना. हेजे कडेन घेवना तेजे कडेन घेवना अशें राग म्हणटा तें येना. सो हें हांवें मातशें दाखयलां तुमकां. हांगा गणपतीचे भितर वचपाक गणपती देवा पळोवपाक भितर एंट्रन्स आसा. काडटना मदें आंटी येयल्ली सो इट्स ओके. सो ती फुलां घेवपाक येयल्ली ती आनी हांवें इतलो ऑब्जर्व करूं ना. सो एनीवे इट्स ओके. बट हांगा भितर अलाव आसना. बट हांवें मातशें काडलां. आनी हेजे उपरांत आमी थंयच्यान दुसरे कडेन गेले. ओके हांगा बी वयता आमी. आय थिंक शिवाचे जे गणपतीन खंय सोडलेले ते स्टोरी आसा न्ही रावणाची. सो ते सायड वयतले. बट ते हांव तुमकां नेक्स्ट पार्टान दाखयतलें. सद्याक हांव आतां क्लॉक खूब व्हड जातली सपोज हांवें ट्रॅक केलो जाल्यार. आनी हे टेम्पला भायले सायडीन जे आसा ते हांवें शूट केला. सो येस महाबळेश्वर देव. सो हांगा भितर शिवाचें लिंग आसा. सो हांगा बीन हेजे जे स्टोरी आसा भितर म्हटल्यार कशें थंय स्थापना जालें तें हांव तुमकां पार्ट 2 सांगता. होप यू लायक.